मानसीक दुयेंती चलयेचेर कासावले सामुहीक बलात्कार. फातोड्डेच्या पुलिसांनी वास्कोच्या 5 जाणांक उखल्ले. अपहरण करून फ्लॅटात व्हरून 5 जाणांचे कर्म. सरकार विरोधकांक भिला जापो दिवंक सोदिना म्हूण 2च दिसाचें अधिवेशन. विरोधकांची खर टिका. सभापती म्हणटा फुडल्या मार्चांतलें अधिवेशन मोट्या करतले. मुख्यमंत्र्यान तिळारी कालव्याच्या रिनोव्हेशनाची साळात केली पळोवणी. फुडली 25 वर्सां कालव्याक कांयच जावचें ना. मुख्यमंत्री उलयलो, महाराष्ट्रा वाटेन काम बाबत खावटी. सात म्हयन्या उपरांत आरजी मनोज अज्ञातवासांतल्यान मिडिया मुखार. नवी स्ट्रॅटर्जी 2027च्या नजरेन काम. विनेबिलिटी प्रमाण ठरावीक उमेदवार. आरजीपीचो एकला चलो. एमपीएचे सुरक्षेचे नजरेन नव्या फ्लायओव्हराक गेट. फ्लायओव्हर एमपीएक डायरेक्ट कनेक्ट. चेअरमॅन म्हणटा सरकार सुरक्षेची जबाबदारी घेता जाल्यार एक्सेसाचो विचार करूं येता. दाबोळे विमानतळा भायर तोपये येलो ब्लॅक टॅक्सीवाल्यांचो धंदो इबाड. भायले भायर मारतात भाडी. थळावे टॅक्सीवाले पुलीस स्टेशनार मागता पुलीस ॲक्शन. कवळे मठाची जमीन स्वामीन विकली म्हणटा ते सारकें न्ही. स्वामीनूच जमीन व्यवहार करून घेतले रद्द. जमीन परत मठाकडेन. मठ म्हणटा कागाळ वेंचणुकेचो स्टंट. अर्थमंत्री निर्मला सीतारमणाच्या हजेरेत परंपरेप्रमाण पारंपारीक हलवा सुवाळो. केंद्रीय अर्थसंकल्पाच्या प्रिंटींग आणि दस्तावेज तयार करूंक सुरवात. बजेट 1 फेब्रेराक. कंगनाच्या एमर्जन्सी फिल्माच्या स्क्रिनिंगा वेळार युकेत खालिस्तान्यांचो धुडगूस. विदेश व्यवहार मंत्रालय म्हणटा अभिव्यक्तीचेर सेन्सिटीव भुमिका नाका, कारवाय करात. अमेरिकेत विजा सोंपूनय रावपी भारतीयांक परत घेतले. भारतान केल्या स्पश्ट. बर्थ रायट सिटीजनशीप न्हयकारपा विशीं ट्रम्प सरकाराच्या वर्दीक सुप्रीम कोर्टाचो स्टे.